a misaci kerit intesama Diendra Denali Ezriel आणि जल्मलेल्या भुरग्यांक बरी भलायकी मागता डेनिस आणि सिबोला पिरिस मांदूर टावन दिनवासनेचे मीस भेटयता रोसा कामिलो गोवा वेला टावन जॉरिशिया आणि ब्रेलन बरी भलायकी मागता ब्रावियो डिकोस्टा पंचवडी टावन इंतेसावा पासोत आणि फॅमिलीक बरी भलायकी मागता सेबेस्तियान वास नाशनोला टावन फ्राजिया वालांका जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता एंड्रू आणि आयरीन लोपेस आगासाई टावन दिनवासनेचे मीस भेटयता लुर्दीन गोन्साल्विस आणि फामील कालांगूट टावन जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता एरन फेर्नांडीस गोवा वेला टावन जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता एड्रियल रॉड्रिगीस बोरी टावन दिनवासता आणि बरी भलायकी मागता मेगन वास आणि मेलिया वास आगासाई टावन आमी सोगलीं उबी रावया आणि सुरवातेचें गीत गावया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावां भयणीनो, बावतिस्मा वरवीं आमी सगलीं जेजूची पाटलावदारां जाल्यांत आनी आमच्या जिवितान आमी जेजूचो पाटलाव करता. आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आमचो विशय मानिवंत आग्नेल समाधान सहभागीपणान जियोंक नमुनो. समाजांत सहभागिलीपणान पावल मारूंक आमी समाजीक मनशां. समाजाच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत वावरूंक आमकां खास जबाबदारी आसा. मानिवंत आग्नेलान गिरेस्तकाय आनी पदवी सोडली आनी समाजाच्या बरेपणा पासत वापुरली आनी हे तरेन समाजान सहभागिलीपणान जियेलो.
जेजून सदांच आपल्या बापाची खोशी केली आणि दुबड्यांची पदवी आनी होक ज्ञान तसल्यांची सेवा चाकरी करून फुडें गेलो. आमी जेजूच्या पावलांनी चलून सगळ्या वायटांचेर निशेध मारूंक, समाजान सोहाबागिलीपणान जिवंक, ह्या मिसा बलिदानान मानेव आग्नेलाचे विनोनेन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आयचो हो 5वो दीस नोवेनाचो खेरीत भाशेन भुरग्यां खातीर आनी आपोवण्यां खातीर भेटयला. आज आमच्या भारतांत आमी भुरग्यांचो दीस पाळटाव, चिल्ड्रन्स डे. आज खेरीत भाशेन आमचे मदें आसलेल्या भुरग्यां खातीर आमी मागुया आनी सगल्या भारतांतल्या भुरग्यां खातीर मागुया. आनी तांचे वरवीं देव आपुणी उत्पन्न जावंक ह्या मिसांत खेरीत भाशेन आमी मागुया. आनी फावो ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाची काकलूत आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच्या वारमरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोगली प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, समेस्त भावार्थ्यांक मोगाचे सोपुर्नायक तूं आपयताय, तरी तुज्या पुताचो ओदीक लागशिल्लो पाटलाव करूंक तांचे मदल्या जायत्या जाणांक तूं उपजोयत करताय. मोटवाशी जिवितांत तुजे सेवेक तुवें वेंचून काडलें ती आपल्या जिवितांत तुज्या राजाचो रूपकार जावं. हेरां मनशांक सोपुर्नायेन मोगाचे वाटेक ओडूंक पावूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उमऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोर पडलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशाचेर पर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घाल्लें म्हूण पेद्रू बरोबर आयिल्ले ते सुनोद केले भावार्थी तोटाकले, कित्याक तीं 8वो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं. तें तांकां आयकूंक येतालें.
तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडावूं येता? आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कोडे मागलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब शेकांशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकांशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकांशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुळेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनांत दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब शेकांशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब शेकांशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. Gori babui koshi sogli. Zorek wotan raular rami. Kitle bore sobi sobi. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेरिकेकतान शिसांक घेवन जेजू लोकांची वोड जोम्या बाराबर वेताना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेक बिकेक बसून आसलो. जेजू नाजारेतकार येता म्हूण आयकतकच तवशी बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. आनी सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर. जेजू थांबलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, ताका हांगा आपोयात. आनी ताणें त्या कुड्ड्याक आपयलो. तांणी सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपणाचो जुबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केलेलें जाय? गुरुजी, म्हाका नोब्यान नोदोर येयशी कोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनी रोखडोच ताका नोदोर आयली आनी तो ताच्या सांगाती चलून गेलो.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज नोवेनाच्या 5व्या दिसांत आमी आसां आनी ह्या 5व्या दिसाक आमी भुरग्यां खातीर मागणें कोत्ता. तेच बरोबर आपोवण्यां खातीर आमी मागणें कोत्ता. आनी आयचो विशय मानिवंत आग्नेल सहभागेलीपणान जिवंक, समाजांत जिवंक आमकां एक नामणो. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतना देवाचें उतर जें आमकां आयज परगट जालां ताचो आदार घेवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू फाटल्यान कितलोसोच लोक वेतालो आनी तांच्या फाटल्यान एक भिकारी आसलो, कुड्डो भिकारी. आनी तो व्हडल्यान म्हणटा, दाविदाच्या पुता मोशी काकलूत कर. थोडे जाण आसात, मातशें ओगी राव, तूं बोवाळ करिनाका अशें म्हणटात. आनी जेजू थांबता आनी ताका आपयता. थोडे जाण म्हणटात, उठ उठ बेगीन उठ, तो तुका आपयता, धीर घे. आमच्या समाजांत ह्या दोन तरेचे मनीस आमी पळयता. थोडे आसात, मातशे ओगी रावात, बोवाळ करिनाकात. भुरगीं आसत जाल्यार आमी तांकां म्हणटा, तोंड बंद करून बसात. दुसरे तरेचो लोक आसा तो म्हणटा, मातशें धीर घे, उठ, चलून वच, देव तुका आपयता जाल्यार वच. असलें आमच्या समाजांत सहभागेलीपण आसा. बरें सहभागेलीपण आनी वायट. थोड्यांक दामून दवरतात तसले आनी थोड्यांक उत्तेजन दितात तसले. आमी आज आपोवण्या खातीर दीस भेटयता तेन्ना आमचे मदलो कोणूय आपल्या मनांत आसलेलो संदेश आमकां सांगता आनी हे भाशेन म्हणटा, जरी तर म्हाका पाद्री जावची खोशी आसा, वो म्हाका मोटवाशी जावची खोशी आसा, वो हांव सिस्टर जावंक सोदता, जाल्यार आमचो जबाब कितें? त्या थोड्या मनशां भाशेन मातशें ओगी रावात, बोवाळ करिनाकात, तें तुका न्हय. वो आमचो जबाब, धीर घे, उठ, जेजू तुका आपयता जाल्यार वच. आमचो जबाब कितें? आज आमी त्याच बरोबर भुरग्यां खातीर हो दीस भेटयता जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी कशे भाशेन वागयता, वो कशे भाशेन तांचो परामूस कोत्ता. हांव जाणा, सगलीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळचे खातीर तांकां बऱ्या बऱ्या इश्कोलांनी धाडूंक सोदतात आनी गरजेचें. पूण फकत तांकां शिकप गरजेचें, वो ताचे बरोबर आनिकूय गरजेच्यो वस्तू आसात. तांचो मनाचो प्रकाश जावंक जाय, तांच्या भावार्थाची उदरगत जावंक जाय, तांच्या जिविताची आनी मनाची उदरगत जावंक जाय. हेंवूय तितलें गरजेचें जाल्यार आमी कितें उपाय घेता? तांकां घरांनी बरी दोतोन शिकयता. आवय बापाय जी जबाबदारी आपल्या बावतिजमा दिसा घेता ती पाळटात. हो प्रश्न आयच्या दिसा आमी आमकां घालुया. आज आमी ह्या 5व्या दिसार आसा तेन्ना आमी आज किरीत भाशेन हांगासर एकठांय जाल्या. आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता तशें पाद्र आग्नेल आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांक गरजेच्यो वस्तू शिकोवंक वावुरलो आनी मरो पर्यान आपल्या जिविताचो शेवट जाय पर्यान तो सेमिनारीत
आत्मीक मार्गदर्शन दिवंक वावुरलो. आज तो आमकां एक नामणो आमी जे आमच्या भुरग्यां खातीर कोत्ता तातूंत पाद आग्नेला भाशेन आमी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या भुरग्यांक आत्मीक मार्गदर्शन दिवया. तांकां बऱ्या बऱ्या इस्कॉलांनी घालतात ताचे बरोबर तांकां बरें बरें पवित्र सभेची शिकवण आमी तांच्या मनांत घालुया. आनी आमी खेरीत भाशेन ह्या दोंगरार एक कारणा खातीर आयले हांव, आनी तें म्हणल्यार जेसू आज आमचे लागीं विचारता, तुका हांवें कितें केल्लें जाय? आमी हांगासर कित्याक आयल्यात? त्या कुड्ड्या भाशेन आमी म्हणुया, सायबा आमकां पोत्तून नदर येयशी कोर. सायबा आमकां पाद आग्नेलाक आल्ताराचो मान मेळ्ळलो दिसोशें कोर. सायबा आमकां पाद आग्नेलाक सांताचो मान मेळ्ळलो दिसोशें कोर. आनी खऱ्या भावार्थान जेन्ना आमी मागता जेसू आमकां म्हणटलो, तुज्या भावार्थान तुका मेळ्ळां. वच, तुज्या भावार्थान तूं बरो जालें. वच, तुज्या भावार्था वरवीं समाजांत बरेपण वावर कर. आज आमी पाद आग्नेलाच्या ह्या पांयाशी ह्या दोंगरार आसा तेन्ना पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जे भाशेन पयल्या वाचपांत आमी पळयलां, मनीस सहभागिलीपणान जियेता तेन्ना जायते पावटी विसरता कितें कारण ह्या समाजांत ताणें वावर करूंक. पूण जें देणें पवित्र आत्म्या वरवीं मेळटा तें खरें सहभागिलीपण. ताचे वरवीं एकवट वाडटा. सुनोद केल्ले जुदेव आनी ओन भावार्थी एकामेका सरशीं सगळें झगडटाले. आमी जुदेव, आमी सुनोद केल्ले मनीस, तुमी ओन भावार्थी, तुमी कुशीन आसूंक जाय. पूण पवित्र आत्मो जेन्ना तांचेर येता तेन्ना ते सगळे एकठांय जातात. पवित्र आत्म्या वरवीं मेळ्ळोलें सहभागिलीपण खरें. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं जरी तर आमी समाजांत वावुरता जाल्यार आमी समाजांत एकवट हाडूंक वावुरतले. समाजांत दुस्पट घालूंक न्हय. पवित्र आत्म्या वरवीं मेळ्ळोलें सहभागिलीपण घेवन आमी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर समाजांत वावुरतले. आज ह्या पाद आग्नेलाच्या पांयाशी आमी येवन होच पवित्र आत्मो आमच्या कुटुंबांनी देव म्हूण मागुया. होच पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांचेर देव म्हूण मागुया. आनी जेन्ना आमचे मदलीं भुरगीं आपणाक आपोवणें आसा म्हूण मानून घेवन आपलो निर्णय आमकां सांगतात तेन्ना आमी तांकां उत्तेजन दिवया. धीर घे, उठ, जेसू तुका आपयता, आमी तुजे फाटल्यान आसा, वच. वो आमचो जबाब जावं दी. आनी हेंच करूंक आमी आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. आनी आतां आमची मागणी सर्गीच्या बापाक उबारुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. पवित्र सभेचे वडील पाप साहेब, पाद्री तशें म्हत्वाची समाजांत
जायतो बरो वावर करतात. तांणी पवित्र सभेची समाजीक शिकवण अदीक नेटान प्रसिद्ध करूंक आपलें सोहाबागेलीपण दाखोवंक तांकां कृपा आनी बळ मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या समाजाच्या बरेपणा पासत विंचून काडल्यात म्हूण जाणा जावन समाजांत वायट चलतल्याचेर निशोध मारूंक आनीक एकवोट हाडूंक सहभागेलीपणान वावरूंक तांकां कृपा मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमच्या समुदायांत कोण नासलोल्यांक पावूंक, पिडेवंतांक भेट दिवंक आनी गरजेवंतांक भाव भयणींक आदार दिवंक समाजांत सहभागेलीपण वाडोवंक कृपा आनी बळ मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमी आमच्या जण एकल्याच्या पासत मागुया. समाजांत चलतेल्या वायट विशीं हुस्को धरून आमच्या घोराब्यांत तशें गांवांत नव्यो आनीक मनीस उदारगतीच्यो येवजण्यो तयार करूंक सहभागेलीपणान ह्यो जबाबदाऱ्यो आमी फुडें व्हरूंक आमकां कृपा आनी गोठाय मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. बो मोगळा सुर्गींच्या बापा, आमी तुजे लागीं मागता आमची मागणी काकलुतीन मानून घे आनी आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो पवित्र आत्मो घाल आनी तांकां तांच्या जिवितांत खरें पावल मारूंक तुजे येवजणे प्रमाणे पावल मारूंक तांकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. मोशा भावा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवान मानून घेवंक मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, हो दिनवासणीचो योद्न दयाळपणीन मानून घे. त्यागे जिवितान तुज्या पुताचो पाटलाव करूंक संतोशान मुखार सरतात तांकां भावपणी एकामेकाच्या एकवटान जिवंक आनी देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्राय भोगूंक फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय वर्षा आमी करूंक फावो. देवा आमच्या बापा, जायत्यो अजापांच्यो वस्तू तुवें आमकां करून दिल्याय आनी तुज्या मोगाच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. देखून आतां तुज्या मुखार एकठांय जावन तुजे उपकार आमी मानतांव आनी तुज्या नांवान आनी तुजें नांव वाखाणटांव. ह्या सोबीत सुंदर संवसारा पासत आमी तुका दिनवासतांव. आमकां सूख संतोश दिवंक तूं करताय त्या सोगटा पासत आमी तुका आर्गां दितांव. दिसाच्या उजवाडा पासत आनी आमची मोत उजवाडायताय त्या तुज्या उतरा पासत आमी तुका वाखाणटांव. ही आमची जमनी पासत आनी तिच्या फळां खातीर संवसारांत जियेतात त्या सगल्या मनशां पासत आमी तुका दिनवासतांव. आनी आमकां तुवेंच जीव दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दितांव. बापा, तूं बरो आनी मोगाळ. तूं आमचो चड आनी चड मोग करताय आनी आमचे पासत व्हड व्हड वस्तू करताय. बापा, तुज्या भुरग्यांचो तूं सदां उगडास करताय. तूं आमकां कदींच विसरनाय. तुवें तुज्या पुता जेजूक आमचे मदें धाडलोय. आमची सोडवण करूंक तो आयलो. आमचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो. पिडेस्त मनशांक ताणें बरी केली. गरिबांचो खरो इश्ट जावन तांचो ताणें चड मोग केलो आनी दुखेस्त आसलोल्या सांगाता तो रडलो. पातक करूंक तुका सोडून गेल्यात तुज्या पुताक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तांची पातकां भोगशिल्लीं. समेस्त मनशांचो ताणें मोग केलोय आनी हेरां कडेन मोगान चलूंक ताणें आमकां देख दिली. भुरग्यांक ताणें आपले वेंगेंत घेतली आनी मोगान तांचेर आशिर्वाद घालो. देवा आमच्या बापा, सगल्या संवसारार तुजी भुरगीं तुका वाखाणटा. देखून आतां सगल्या तुज्या पवित्र सभे बरोबर फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा आनी फिलीप नेरिया आमच्या गोंडी बापा सांगाती आमी तुका वाखाणटाव. स्वर्गारूय तुका वाखाणटात आमची माय आंकवार मारिया, तिचो पती बाग्योन जुसे, बाग्योन पेद्रू आनी पावलू आनी तुजे हेर दोरमदूत, तशेंच तुज्या गोपांत पावल्यांत तीं सगलीं आमची भाव भयणी. तांच्या सांगाता आनी सगल्या तुज्या दुतां बरोबर आमी तुका नमस्कार करून गायतांव. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे ताय भोव मोगाळ. देखून तुजे ताय आमचें उपकारी मन दाखोवंक उंडो आनी सोरो तुज्या मुखार आमी हाडटाव. ह्या आमच्या देण्यांचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आनी तोच पवित्र आत्मो ही आमची तुज्या पुताची जेजूची कूड आनी रोगो जावंक पवित्र कर. अशें तुवें आमकां दिल्याय तोच तुजो पूत जेजू आमी तुका भेटयतांव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिनवासलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून दाकां सोऱ्यान बोल्लोली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो आनी ती आपल्या शिसांक दिवन म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटुया. Sonia Jesu, amio utrokata, ani kachitle bieda, dikle baudinu, oi povani sol, ami duše moron purgota. बापा, जेजून आमकां करून सांगलां तेंच आमी आतां करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उगडास करून आमचे पासत कुर्सार किळायल्ली ताची कूड आनी कुर्सार वारयल्लें ताचें रगत आमी तुका भेटयता. आतां मोगाच्या भुरग्यानो, आमच्या भावार्थ आमी उच्चारुया. बापा, जेजू आमकां तुजेशी पावयताय, तांचे बरोबर आमकांय तुजे वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिताना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा, तुज्या खंयच्याच भुरग्याक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां, बो करून आज हांगासर एकठांय आसात तांकां सांबाळ म्हूण आमी मागता. आनी आमच्या मेल्ल्या ल्हानांक आनी व्हडांक तुज्या सुर्गीच्या सुखांत घे म्हूण आमी विस्वासान प्रार्थता. कोश्टां दुखीक सांपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देशां देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगल्या मनशांक तुका अदीक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जिवंक कुरपा दी. बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग ओळखून आमी अजाप जाता आनी तुका वाखाणटा. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं कशीं जेजून आमकां मागणें शिकयलां, तेंच मागणें म्हणून आतां सुर्गीच्या बापाक आमी दिनवासुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां टायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय,
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांत आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुजे म्हज्या भितोऱ्योचे म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. God
वर्सांत आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचे बदलूंक यो. जेजू आमच्या काळजांत आयला. आमचे दोळे धांपुया. जाता जाल्यार सरळ बसुया. जेजू आमचो मोगी, आयज आमी भुरग्यांचो दीस मनयतात. हांगा जायते भुरगे आसात. जेन्ना जेजूची भुरग्यांक हाडलीं तेन्ना जेजून भुरग्यांक आपले वेगेन घेतली. तांचेर हात दवरलो, तांकां आशिर्वाद दिलो. आमच्या घरांत भुरगीं आसात. आमचे दोळे धांपून भुरग्यां पासत मागुया. जेजून तांकां वेगेन घेवंक, जेजून तांकां हात लावूंक, जेजून तांकां आशिर्वाद दिवंक. उबे रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या चाकरांक ही आत्मीक खाणां पिवणां वरवीं गोठाय दी म्हूण आमी मागतां. शुभ वर्तमानांच्या आपोवण्यांक विश्वासी रावूंक समेस्त मनशांक तुज्या पुताचो उपकार ती सांगू. हें आमी मागतां आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. बसात. आयज आमच्या भुरग्यांचो दीस. सकाळीं हांगा जायतीं इस्कॉलांतलीं भुरगीं आसलीं. आतांय जायतीं भुरगीं दिसती पडटात इस्कॉलाचीं. भुरग्यां लागीं मागता आसात जाल्यार मातसो उबी रावशात. भुरगीं सगळीं उबी रावात. सगळीं भुरगीं. या वाव, बिग नंबर. तुमकां सगल्यांक हॅप्पी चिल्ड्रन्स डे. तुमकां सगल्यांक हॅप्पी चिल्ड्रन्स डे. आमी ह्या सगल्या भुरग्यांक आनी तांच्या ल्हान सगल्या आमच्या भुरग्यांक व्हडल्यान ताळयो मारुया. पादाग्नेलान तुमचेर जायतो आशिर्वाद घालो. तुमच्या शिकपान, तुमच्या वाडपान पादाग्नेल तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. थँक्यू. बसात. थोड्यो कॉलोन्यो. कोंकणी बायबल डायरी 2023 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्क हातून मेळटात. पाद रागनेलाच्या जिविताक लागू जातल्या वस्तूंचो म्युजियम कॉन्व्हेंटाच्या रुमान तयार केला. मागता तो आत्मीक नदरेन आनी ध्यानीक मनान ताचो अणभव घेवचो. कोणाकूय झाडां पाल्याची वखदां घेवंक जाय जाल्यार आमच्या स्टॉलान मेवतात. आयज जायतो लोक झाडां पालांची वखदां सोदता. थंय आमचे पिलारचे पाद्री आसात. थंय स्टॉलान ती मेळटात. तुमी वचून पळोवची आनी तुमकां जाय जाल्यार घेवची. भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक पिलाच्या दोंगरार पळोवन आमी खुशाल. तुमी पाद आग्नेलाच्या पांयाशी आयल्यात देखून आमी तुमचे पासत खेरीत भाशेन मागतात. पाद आग्नेलान तुमकां जायत्या देण्यांनी भोगची.
पाद आग्नेल आमचो मोद इस्ती आमचे पासत देवा लागीं मागता ताचे वरवीं तुमकां जायत्या जाणांक जायतें बरेंपण फाव जाता जायत्यो मिलाग्रियो तुमच्या जिवितांत जातात जायतीं जाणां पाठयतात आमकां छापून येतात पेपराचेर दुसऱ्या मॅगझिनाचेर तातूंतली एक हांव आतां तुमकां वाचतां सेलिना फेर्नांडीस काणकोणा पालोलेसान बरयता म्हज्या गोरकाराक अकस्मात एका दोळ्यान दिसना जालें तेन्ना ताका हांवें दोतोराक दाखयलो दोतोरान तपासून आदल्या माराक लागून दोळ्याक क्रॅक आसा म्हटलें आनी ऑपरेशन चड पेरिगाशें जातलें लेन्स बसोवंक जावचें ना आनी ऑपरेशन केलें जाल्यार ताका दिसतलें म्हूण फक्त 1% गॅरंटी दिता अशें दोतोरान तिका सांगलें हें आयकून हांव दुखी जालीं पूण मानवत आग्नेलाचेर बाबा दवरून ताका सदांच मानवत आग्नेलाचे फोंडाची माती उदकान घालून पिवंक दिताली परतून हांवें ताका चॅकअप करूंक दोतोरागेर व्हेलो तेन्ना दोतोरान म्हाका विचारलें ऑपरेशन करूंक सोदताय हांवें मानवत आग्नेलाचेर बाबात दवरलो आनी दोतोराक होय म्हूण जाप दिली ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आतां अडेच म्हयने जाले म्हजो गोरकार बरो आसा आनी ताका दिश्टी पडटा हांव देवाक दिनवासतां मानवत आग्नेला वरवीं हो ओड उपकार फावो केल्ल्या पासत आनी वेगीच देवान ताका सांताचो मान फावो कर म्हूण मागतां मोगाळ बाबा भयणीनो तुमी असले उपकार अणभवल्यात देखून तुमी आयज मानवत आग्नेलाक दिनवासूंक आयल्यात तुमी जायतीं जाणां तुमची मागणी घेवन आयल्यात तुमचें दुयेंस घेवन आयल्यात कश्ट आनी गोडेक वज्याचो भार घेवन आयल्यात तुमच्या जिवितान आसलेल्यो आडखळ्यो कितलेच तरणाटे काम नासतना बेकार आसात कोण कोण काजार जावंक सोदतात आडखळ्यो आसात असलीं जायतीं कारणां घेवन तुमी आयल्यात हांगा जायतीं आमचीं भुरगीं आसात कितलींच भुरगीं दुयेंत आसात थोडीं हॉस्पिटलान पासून कश्टवतात आमी वळखतात तांकां आयज आमी तांचे प्रतिनिधी तांचे पासत मागुया तशेंच आमकां जायत्या जाणांनी मागूंक लायलां तांची सगळ्याची मागणी गुंतुया मानवत आग्नेलाच्या आदारान देवा बापाच्या गोपान खाक्यान घालुया आनी सगळीं खुशाल जावंक मागुया आतां आमी उपकार मेळोवंक मागणें करुया सगळीं उबी रावात सर पदवीदार देवा आमच्या सर्गीच्या बापा आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुज्या विसून काडलेल्या सेवका उदेशी उत्सोऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानवत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानवत आग्नेलाच्या भाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतावन मागता तशेंच आतां मानवत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज सांग जाता जाल्यार दोळे धांप हात जोड आनी तुजी गरज मानवत आग्नेलाच्या आदारान बाबाक पावय आमच्या भुरग्या पासत आयज व्हडा खतखत्यान मागुया
आमची भुरगीं आमची गिरेस्तकाय तांच्या जिवितान बरी तत्वां फावो जावंक जेजूच्या मोगान ती वाडूंक तांच्या जिवितान जेजू मास जावंक जेजूक तांणी हिरो म्हूण घेवंक ताका पयलो आनी वयलो जागो भुरग्यांनी दिवंक मागुया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता हांव. मान्योत आग्नेलाक भाग्योताचो मान मेळूंक मागणें म्हजे फाटल्यान तुमी म्हणात. ओगोणीत काकुतीच्या देवा ओगोणीत काकुतीच्या देवा सोरपोट पडून सोरपोट पडून तुज्या पांयां सरशी तुज्या पांयां सुरशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खुशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकार जाल्यार मानवत आग्नेलाक मानवत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोड पोरगोटणे उदेशी गोड पोटगोटणी उद्देश मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी. सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे नावे आमेन. आमेन. मानवत पाद आग्नेल माग आमचे पासून आयज आमकां मिसाचें बलिदान मुख्य येजमान मिसाच्या बलिदानाचो आसलो फादर डॅरिक रॉड्रिगीस पिलार सोस्तीचो वांगडी. पिलार सोस्तीन ताच्या कांदार व्हडली जबाबदारी दिल्या. तो आमचो जनरल ट्रेजरर जायतो भार कारबार जबाबदारी ताका आसा. ताचे पासत आमी मागुया. शेवटाचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोकार.